फोटो भी our great father of the opinion poll, Dr. Jacques de Siqueira, and I'm glad that people have come forward to respect him, his ideals and his vision. And don't forget, at the time when Goa was at crossroads, when we had liberation, we were a new state in the Indian Union. There was a confusion whether Goa should be part of Maharashtra or whether Goa should have its own identity, separate and distinct. And it was that time, after elections, there was the MGP had gained control of the government, and it was a foregone conclusion that by a resolution in the assembly they would have been able to have the majority. But the foresight of Dr. Jacques Siqueira and others like Purushottam Kakotkar and all, they came forward and says nothing doing, is the people who have to decide. And they went and met Pandit Jawaharlal Nehru in Delhi, who was the Prime Minister of our nation, and followed by, after his death, they met Indira Gandhi, and who agreed to having an opinion poll and for Goans to decide the fate of Goa. And I'm glad that we managed to have the opinion poll sway in our favor, that we remain separate and distinct. And that is how we are standing here today, what we are, and not being a part of another state, any other state. And that is how we have asserted our identity. I think today, with the decades having passed, our identity is once again being called in question. We need to have another kind of revolution for the purpose of saving our identity, so that the Goan spirit is not lost. And I believe that people will come forward, people will come out in large numbers, despite all intimidation tactics which anybody may be putting. But we remember the great heroes today who selflessly fought for Goa's identity and Goa's, what we say, Asmitai, so that it can benefit not just that generation, but the generations ahead. I thank everybody who has come here. I माझ्या 500 मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा, because they are the pillars behind me to do small functions like this, along with Kalangut Towers Hotel. So they are maintaining this entire circle over here. So based on this, I said आमचो हो आतां आमकां जॅक सिकराचो पुतलो घातला खूब वर्सां जाली, पूण आमकां अभिमान भोगता की जर तर आमी हे भुंयेंत हेजेर आहा हांगासर कोंगटीन, जाल्यार आमकां और गोंय आहा जाल्यार आमकां जॅक सिकराक लागून आसा. पूण थोडे कितें आसता की एसेंब्लीन बांदोडकर साहेबाचो पुतलो घातला, आमी एगेन्स्ट ना, बरें जालें, पूण जॅक सिकराचो पुतलो भितर वचोंक जावो. फाटी अबाउट 4-5 वर्सां जाल्लीं म्हाका उगडास आसा की आमचो MLA कालागूट मायकल लोबो आनी विजय सरदेसाय हेणींनी सांगलेलें आपूण हांगाच आमचो जॅक सिकराचो पुतलो घालता म्हणून, पूण आजून पासून जावंक ना. कित्याक लागून कांयच खबर ना. सो हांव तेंचे कडेन मागता की हे परतून तुमी भितर एसेंब्लीन एक रेजोल्युशन मांडपाचें, सराकूय सांगता हांव एक रेजोल्युशन मांडपाचें आनी आमचो जॅक सिकराचो पुतलो थंय घालूंक जावो. कित्याक सगळ्यांक कळोवंक जाय बाबा जॅक सिकराक लागून आमचे गोंया सांबाळला म्हणून, नाजाल्यार आमी एक डिस्ट्रिक्ट आसपाचें. आतां आमी सगळ्यांक सलाम मारतात, सगळे दुसऱ्या गांवचे लिडरांक सलाम मारता, पूण जॅक सिकराचें नांव खंयच ना. आमचे गोंया आहा भितरूच ना नांव. मुंडो एक गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट येयलो, जॅक सिकरा प्रोजेक्ट म्हणून एकूय ना.
भायल्याचे सगळ्यांचे आहा, कोण दिल्ली, कोण बॉम्बे, कोण आनी खंयचे आहा, पूण कालांगूटचे कांय ना, आमी गोंयचे कांय ना. सो हांव मागता जे फुडें तुमी गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट घालतले तेन्ना एक जॅक सिकराचें नांव अशें घालून आमचें नांव वयर दवरया. कित्याक आयज अशें जाल्लें आहा, सरान सांगलां त्या प्रमाणे की आमी आमची अस्मिताय और आमचे कोंकणकारपण और गोंयकारपण आमी फाटीं वचोच आहा. आयज दुसऱ्या गांवचे लोक येता आनी कोंकण आपणाचें म्हणटा और गोंय आपणाचें म्हणटा और दिल्ली ऑफिसर्स आसता तेंच्या हितून आपूण कब्जा करूंक सोदता. पूण आमी कोंकणी तशें दिना. कोणाक आहा ते सगळे सामकें आसूंक जाय. आयज हांव तरी पूण मागता की जर आमी गोंय सांबाळटले जाल्यार आमी गोंयकार पयले एक जावंक जाय. आयज कोंकणीन बसून सगळ्यांनी गोंयकारांनी आपणाचे बिझनसा काडून दुसऱ्या मनशा लागीं दिला आनी ते आमकां चलोवंक सोदता. पूण आमी पंचायतीन स्ट्रॉंग रावल्या की बाबा तुमी कोत्ता बिझनस बरे भाशेन करात, सुशेगाद करात. आमकांय जाय तुमी बिझनस केलेले, पूण नॉट एट द कॉस्ट ऑफ कालांगूट पीपल और गोवन पीपल. आयज लोकांक अशी सोयी जाल्ली आसा आमच्या कोंकणकारांक की काडले, भाड्याक दिले, घरा बसले, पयशे घेतले आनी ते कितें करता ते तांकां खबर ना. पूण निमाणें कितें जातालें, ओवरफ्लोईंग ऑफ सोकपीट, सेप्टीक टँक हे सगळे मागीर पंचायतीचेर येता. मागीर म्हणटा पंचायतीन गेले. आयज आमी कालूच एक केस आयल्ली आमची उडीपीची. सो उडीपीचेरूय आमी निश्चय मारलेलो आसा. कित्याक हे व्हडले बिल्डर येता ताका 5-6 माळ्याची बिल्डिंगाचो एप्रुवल दिता, पूण निमाणें कोणाचेर येता पंचायतीन लायसन्स दिला आमकां. सो हांव सांगता टावन प्लॅनिंगाकूय अशें म्हणजे सांगूंक सोदता की बाबा तुमी कितें करता ते सिटीजान करात. दीस इज अ विलेज, इट शूड नॉट गो मोर दॅन 80% और 100%. दॅट्स इट. सो आमी सगळे तुमी सर काँग्रेसवाले हांगासर येयले, कोइन्सिडंट आमी सगळे मेवले हांगा आनी आमचे पंच येयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी प्रेसाकूय देव बरें करूं. अभिमान दिसता की आमी आज ओपिनियन पोलांतल्यान जिखले पळय आनी ते ओपिनियन पोल हाडपाक तेदे वेळार श्रीमती इंदिरा गांधीन हे एकूच आमकां इंडियेक एकूच ओपिनियन पोल दिला आनी तो म्हणजे गोंयांक दिलो तेन्ना. आनी तेतून आमचे गोंयकार भाव तांणी बऱ्या भशेन वोट करून आमी तो जिखले. गोंयान आमचें इलेक्शन जाल्लें ओपिनियन पोलचें तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडे मुख्यमंत्री आसलो आनी भाऊसाहेब बांदोडे जाय आसले की गोंय आमचें महाराष्ट्रान विलीन जावची म्हणून. तेन्ना महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री जो आसलो वसंतराव देसाई हेका दिसतालें की गोंय बरें सुबीत आसा ते महाराष्ट्रान घालचें म्हणून. आनी तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकार सगळ्या लोकांक अपील केलें की गोवा महाराष्ट्रात विलीन झालाच पाहिजे म्हणून ते स्लोगन दिल्ले. आनी ह्या स्लोगनाचो लोकांचो विरोध आसलो खूब. तेन्ना ते एमपी पार्टीन आसले त्यांचो विरोध आसलो, इतरचे पार्टी आसले म्हणजे सगळे गोंयकारांचो विरोध आसलो.